Hi guys, good morning. Welcome back to my new vlog, new channel guys. Please guys, मुझे आता ते चॅनल डिलीट झाली यूट्यूबान डिलीट केलं मी ओल्ड चॅनलनी 3.5 वर्सांनी. तो आता हे न्यू चॅनल केला कॉन्सी गुडिनो ब्लॉग्स. तो गाईज आता तुम सगळींनी त्या चॅनलाक सबस्क्राईब कराय. सबस्क्राईब करना काय कित्यानी आता हांव गोंय येयलां. काल पावलोलें. तो काल पावस आसलोलो जाल्यार हांवें कांय करूं ना, व्लॉग करूं ना. तो आतां हांव नेसोलां मिसा वयच्या. आयज संडे न्ही, आयज संडे मिसा वयता आमी. आतां मिसा वयताय आनी आतां हांव हिंगा थंय नेसोन भायर आहा. आतां हांव तुमकां सकाळी सकाळीचे व्यू दाखयता आमगे गांवचो. चंय आमगे हाटल्यान गांवच्यान हाटल्यान थंय दोंगर आहा. चयले आनी चंय रान सगलें आतां पावसान न्ही सगलीं झाड व्हडलीं जालें. तें आमगे न्यू घर आहा. तें दिसती पडटा न्ही दोयेलें चंय थिंग तें शेड लायचें तें आमगे न्यू घर आहा. ओके. आनी आमगे व्हडली भावागे घर तें धाकली भाव आनी म्हगे घर आहा. आनी काय बरें दिसत चंय न्ही पावसाचें. बरें दिसता चंय. आनी आमगे शेजऱ्यांगे चंय तें सायडी आहा न्हू तें बनाना, तें सगलीं बनाना लायलें चंय. सगळीं बनाना झाडां आहाय आनी नाल्ला झाडां आमगेलीं हाय चंय. आतां हे भाशेन चंय काय बरें दिसता गोंयान न्हू. सगळीं ग्रीन ग्रीन ग्रीन. आमकां पुना बॉम्बे कितें चोवपा मेळटा कांय ना. सगळी सिटी अशें करून ग्रीनरी मेळटा कांय मेळना. आमगे गोंयच हें कितू ब्युटिफूल तें. बरें लागता चंय. ही आंबाड्या झाडां आहा. हांव मागीर तुमकां सोकला वचोन मागीर सगळीं झाड दाखयतलें आहा केसो केसो झाडां आहाय ती. मागीर तेजें एक न्यू ब्लॉग करतलें आमगे फ्रंट आनी बॅक यार्डाचें. आतां हांव तुमकां फकत हें सायडी व्यू दाखयता चंय. हो सगळो दोंगर आहा. ओके. थिंग दोंगरार काजू बिजू जाताय. आनी चंय हिंगा हें हांवें पयलीं दाखयलोलें मुगे पयलीं हेजे व्लॉगाचेर मुगे पयलीं आहलो न्ही तें चॅनलाचेर दाखयलोलें. सो आतां ह्या भाशेन हें सकाळी सगळें ड्यू आहा. हिंग पावस पडटा रोकडो वयता. पावस होर्सन येता आनी वयता अशें करून हिंग जाता चंय ह्या भाशेन. हें आमगेलें हें हाटली सायड आहा. ओके. आतां हांव मुखल्यान दाखयता. आनी चंय मुखल्यान आमगेलें घरा सामको सांत्या बोस्त्या कोपेल आहा. आनी तेज सामको तेज फाटल्यान कॉपला फाटल्यान बी चंय दोंगर चंय कितूले आनी कितू ब्युटिफूल दिसता न्ही. चंय सगलें हें फ्रंट सायडीचे सायडीन चंय आतां सगलीं न्ही पावसान न्ही थोडे रान एश जालां मागीर चड जाता तें. मागीर मुगे भाव मेशीन घायन न्ही सगलें कातोता तेंकां. पूण आतां सद्या बारीक बारीक जावपा लागलें. 2-3 पाट मेशीन घालूं पडटा पावसाक कळ्ळें न्हू. आमगे ती नेबरांगे घर आनी आमगे हो रोड गेटी भायर सरली ना हो रोड आहा. आनी मागीर थिंगसान मेन रोडाक वचपाचें हे रोडानसून. ओके. तरी आतां आमी मिसा वयताय. ओके. आनी आयज हांव न्ही सावंड्डे वचपा आहा. आयज आयतार न्ही आयज सावंड्डे बाजार आसता. तो हांव न्ही सावंड्डे गेलें म्हणटा हांव बाजराचें तुमकां हें करून आयज ब्लॉग करून दाखयता. आयज दिसा मुगे कितें एक्टिविटी आहाय न्हू ती दाखयता तुमकां. ओके. Till then you'll stay on. So guys, this is what it is. Now I'm ready to go to church. So हे भाशेन आतां हांव मिसा वयच्या रेडी जालां. भायर सरताय. 7 मीस आहा न्हू. आतां 6:30 जालें. ओके. मेळटा मागीर तुमकां परतून. चयलें न्ही हे भाशेन हें आमगेलें चंय आनी हो रान दोंगर कळ्ळें न्ही. हाटल्यान दिसत न्ही तो रान हाटल्यान. आमी ल्हान आसतना न्ही वयर वयतालीं जांबळां खावपाक, काजू, बेणसां, चिवरां, चारां सगलें कळ्ळें न्ही गायज. चंय ह्या भाशेन सगलें. आनी हें चंय हिंग हाटल्यान दिसती पडटा न्ही थिंग खेळटालीं पयलीं. आतां देखून भुरगीं खेळटाय थिंगा फुटबॉल खेळटाय. ओके. सो गायज हेंचो आतां हांव न्ही सावंड्डे वयता. ओके. सावंड्डे बाजरां वयता. एक मुगे फ्रेंडागे पार्सेल दिवपा जाय तर पार्सेल दिता. सावंड्डे बाजार दाखयता तुमकां. आयज संडे न्ही. आयज संडे सावंड्डे बाजार आसता. आनी आमगे गांवचो बाजार आसता मंगळाराचो. तो हांव मंगळो दीस दाखयता. पयलीं विडियो हांवें सगळी दाखयलो आहा. पूण आतां तें गेलें कितें करया न्हू. आतां न्यू म्हाका सगळें परतून दाखयता. पूण तुमी मातशें वॉच कराय चोयाय आनी सबस्क्रायब कराय. ओके. कमेंट कराय आनी कमेंटां सांगाय केशें लागत तें. चोय आमगे गांवचे सायडी हें सगळें चोय सगलें दोंगर रान आहा. आनी
मोद्यांकाच आमगे गांव आहा दोंगरा मोद्यांचो आनी कितू बरें दिसत तेंचो कितू ग्रीनरी. आतां पावस बी पडटा न्ही सो सगळी ग्रीन ग्रीन आनी बरें आहा चोय. हे लोकांगे पर्सनल आहा बाट लोकांगे वया भितर चोय काजू आंबे हें पर्सनल आहा लोकांलें कळ्ळें न्ही गायज. चोय ह्या भाशेन ओके चोय अशें कितें आहा कळ्ळें न्ही. चोय सगळे लोकांनी आपणा गेले जाग्याचेर न्ही काजू रोंप रोयले बरें आहा न्हू आपणागे जागो युटिलायज कोताय. सो ही पयलीं न्ही आमी ल्हान आसतना हिंग शेत रोयतालीं सगळीं भात पिकयतालीं कळ्ळें न्ही. तांदळां शेत हांव नोणा कितकोन म्हणटाय तें पूण तांदूळ भात तेदोन आमी ल्हान आसतना न्ही हिंग सगळीं लोक शेतां आसतालीं आमी स्कुला वयताय तेदोना. चोय गोरू चोय चोरोंक घायल्या चोरो जालें न्हू गोरवां चोरोंक घायल्या ते न्ही मोदेंका तें अशें आहा न्ही तें चोय दोंगर चोय फुडल्यान फाटल्यान सगळ्या दोंगरूय आमकां आनी दोनी सायडी दोंगरा मदें आमगे धाकटो गांव आहा. धाकटो म्हळ्यार एक 150 घरां आहाय कळ्ळें. आनी हो आमगे रोड आहा घरा कडसान मेन रोडार वचपा. आतां म्हाका बस धरूंक जाय सावंड्डे वचपा कळ्ळें न्हू. हांव गाडी चलयना म्हणटरी वयता बसीन भोंवता. काल ओल्ड गोवा गेलो आनी एक फ्रेंडागे पार्सेल दिवपा तें दाखोवपा मेळोना कित्याक पावस खूब आहलोलो व्हिडियो करपाक मेळोना खूब पावस. आनी मागीर काल बकरी ईद आहलो न्हू देखून खूब लूट आहलोली सामकी बसीन बी अशें करून कांय करपा मेळोना सारकें चिड्डोन अशें करून म्हणटाय त्या भाशेन वयच्या पडलें कित्याक बसून आहलोले कितू वरां बसी रावलें. मागीर एक बस मेळ्ळी ती सामकी लूट आहलोली. चोय हिंग उदक आहा सकला ओळ हांवता तें पावसांनी हुंवार येता. आमी स्कुला वयताय तेदोन न्ही हे रोड इतू बरें नाहलोले तो आमी शॉर्टकट वयतालीं क्रॉस करून. मागीर तें ओळ उदक हुंवार येयलें म्हणटरी न्ही आमकां हॉलिडे मेळटाली स्कुला कित्याक क्रॉस करूंक मेळनाहलो न्हू. आमगे तितली मजा जाताली. जायते उगडास आसा आमगे ल्हानपणा मेमोरीज आहाय हिंगाच्यो धाकटे. पूण चड तेंप हांव हिंग रावलो ना पूण जितू 10 वर्स रावलो न्ही हांव ह्या गांवांकू म्हळ्यार आमगे गांवांकू ह्या गांवान न्हू आमगे गांवांकू हें सावथ गोवा पडटा न्हू तरी जायत ल्हान भुरगीपणा मेमोरी आहायचो हेच गोरूंचो उदकां घोटलो हांय. बरें पावस पडटा पूण गरमी खूब आहा हिंगा तर गोरू बडे आपणाक थोंड कोत्ताय उदकां घोटां. चोय गोरू हांय चोयलें बरें न्ही गांवची लायफ चोय कितू सिंपल आनी फ्रेश एअर फ्रेशली यू कॅन ब्रीद. चोय पावसान झाड पडलो चोय हिंगा केदोळ झाड पडटा चोय ह्या भाशेन हे चोय अशें कितें कळ्ळें न्ही. चोय थंयसर गोरवांगे शेण रस्त्यार आनी चोय ही हाजोन एक म्हणटा हाजोन बॅक वॉटर ओके. ह्या बॅक वॉटरा फीश खूब टेस्टी आसता. हेंचो हें सगळें बॅक वॉटर हेंची ही ब्रीज आहलोली क्रॉस करपाक मोडली दिसत म्हाका ती आतां थिंगसान कोण क्रॉस कोन्नाय ओके. चोय ह्या भाशेन आतां हांव मेन रोडार पावता कळ्ळें न्ही. चोय आतां हांव मेन रोडार पावता ओके. आतां बस कितलें येता खबर ना आयज संडे न्ही संडे बस लेस आसता न्ही चोय बस मेळटा हिसाबान. चोय काय बरोबर लोकांनी घर बांदलें रस्त्यार चोय त्या भाशेन चोय तोतापुरी चोय कितू तोतापुरी जालें चोयलें झूम करून चोय दाखयता. चोय दित्तें मागल्या वंदनागे झाड तें रोप शिवपा येता न्हू आमगे उन्ये बोगलेकू व्हडली उन्ये बोगलेकू तो तें चोय आमी चोय तोतापुरी अजून जालें अजूनय आयज कितें जुना 8 तारीख चोय काळी मिरयां कोण म्हणटाय न्ही तें झाड आहा चोय आंब्याचेर चडयलां. आनी हें सगळें हाजोन आहा सकला वयताय न्ही बॅक वॉटर हिंगा हाजनां नुस्तीं बी मेळटा. हें सगळें हिंग पयलीं न्ही आमी ल्हान आसतना कांय नाहलोलें हेंचो बोरीन हाय चीप आहाय. आमी पयलीं इस्कुला देंवतालीं आनी चिपां वयतालीं सकला बोर हाच्या धांवतालीं थिंगा हाजलां आमकां बोवाळी मारतालीं उदका बोत्ती येयल्या बुट्टो बी म्हूण अशें करून खूब जायत मेमोरी आहाय ल्हानपणाच्यो ओके गायज.
चंय सगळ्या दोंगर आनी काय बरें सगळें ग्रीन. आतां म्हाका हे सायडीन सावंड्डे वचपाचें हांव आनी हे सायडीन गेल्यार पेंजीम, शिरोडा, पेंजीम, बोरीम, फोंडा हे सायडीन वयता आनी सावंड्या हे सायडीन. ओके गायज, मागीर तुमकां हांव सावंड्या वयता आनी मेळटा.